Maharashtra Gomantak Party President Deepak Davlikar said the party has started groundwork for the 2027 Goa Assembly elections in Ponda, Shiroda and Priol constituencies. Hinting at possible alliance talks, Davlikar also stated that the party is planning to open an office in Ponda to strengthen its presence in the region. त्यांचा काल तो एक दीस असेल नाही प्रेरणा दिन असेल त्या निमित्तानं ते सगळे याकडे आले बरे झाले आणि सेमान घोषणा केली नाही त्यांचे हक्क पॉलिटिकल हक्क हाका दिता म्हणून दॅट इज ऑल्सो गुड त्यांचे हक्क त्यांना मेळपाक जाय नो इश्यू अबाउट इट कळ्ळें न्ही ते मेळपाक जाय आनी सेमान प्रयत्न करून दिवपाक जाय कितें ओवरऑल राजकारण आज फोंड्या आमदार ना आणि त्या खातीर म्हाका दिसता निवडणूक बेगीन जावपाची आसा असो एक दुबाव येता अजून कांय ठरू ना आणि निवडणूक बेगीन जातली 2-3 म्हयने कारण खूब तेंप तो सीट बेकार उरूंक शकना हय ताका ते कायद्याचें बंधन आसता न्ही म्हाका दिसता तें जातलें बेगीन जातलें इलेक्शन एखादें सगळें विधानसभेचें आनी तातूंत भाजपा मोगो युती ठरयतली फुडें कितें करपाचें तें जर तशें पळोवपाक गेलें आसत जाल्यार सपोज जर रिजर्वेशन जालें जाल्यार म्हाका दिसता पिरोवचो सीट म्हणजे तुमी जेका दावो करताले तो खंय तरी म्हाका दिसता रिजर्वेशनाक गेलो जाल्यार मागीर तुमचें कशें कितें पळय सीट रिजर्वेशन ताका मेळ्ळें तांचो हक्क तांकां मेळ्ळो कितें हांवें पयलीं सुद्दां म्हणलां आमचो त्यांचे हक्क तांकां मेळपा जाय तेंचे कितें सीट आसा तें तांकां दिवपाक जाय कारण रिजर्वेशन बील तेंचें पास जालां तेतूंत दुबाव ना तशेंच महिलाय रिजर्वेशन पास जाल्लें तुमी पिरोवचो हक्क सोडटले म्हणजे न्ही एसटी जालो जाल्यार एमजीचो हक्क हांव सोडचो ना एमजीक थंय खूब डिमांड आसा पूण आमचे भितर युती मदीं कितें ठरता तें म्हत्वाचें आसा एमजीचो कॅन्डिडेट थंय कांयच न्ही करून निवडून येवं शकता कळ्ळें न्ही अशी परिस्थिती थंय आसा आज तेंचो सिटींग एमएलए आसा थंय पण आता ते त्यांनी ठरवली न्ही आमचे युतीचे जेन्ना आमी बसतले तेन्ना काही हे सगळे विशय चर्चेक येतले आणि चर्चा करूनच फुडें वतले